सर, काल गोंयांत काँग्रेस प्रेजिडेंट राहुल गांधी आयलेले आनी थिंगा गोंयचे उलयता आसतना ही स्पोक अबावट सेयींग दॅट इफ काँग्रेस कम्स टू पावर दे वील स्टार्ट मायनींग सस्टेनेबल मायनींग. बीजेपीचें कितें म्हणणें आसा हेंचेर? एक म्हणजे मायनींग बंद केल्ले पळय जे 2012 मायनिंगाचे लिजीस विड्रॉ केल्यो त्यो काँग्रेस गोवर्मेंट सत्तेर आसतना शा कमिशन तेंच्यांनी अपॉयंट केल्लें आनी मागीर त्या हितूंतल्यान त्यो मायनींग बंद जाल्यो. आनी मायनींग चालू जातल्यो जाल्यार भारतीय जनता पक्षूच करूंक शकतलो. म्हाका पूर्ण खात्री आसा की आमीच त्यो चालू करूंक शकतले, कारण गोंयांत भितर भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आसा आनी आसतलें बी. आनी केंद्रांत येणारें परत सरकार आसा तें परत एक फावट नरेंद्र मोदी प्रायम मिनिस्टर जातले. राहुल गांधीन बेश्टी सपनां पळोवची न्ही, दिसाची सपनां पडटा तेका की आपूण प्रायम मिनिस्टर जातलो, हितूर कांयच तथ्य ना. आनी आमीच तो भारतीय जनता पक्षूच केंद्रान आसूं किंवा गोंयांत आसूं, भारतीय जनता पक्ष मायनींग कितें जें इफेक्टेड आसा ताजो प्रश्न आमी सोडयतले. ताणें गोवाच्या ट्युरिजमाचेरूय उलयलो, तो डावनफॉल झालेलो आसा म्हणून, हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? खरें म्हणजे आमच्या सरकारांनी आमचो मंत्री बाबू आजगांवकार गोंया भितर ट्युरिजम वाडचें, ट्युरिस्ट येवचे, नवीन नवीन येवजणी हाडीत आसा, नवीन नवीन उपक्रम करता. त्याच बरोबर दयानंद सोपटे ट्युरिजम कॉर्पोरेशनाचे तेंच्यांनी बी सुरू केलां की गांव भितर ट्युरिजम पावचें आनी बरे लोक येवचे म्हणून तेंचो प्रयत्न आसा. आनी त्या हितूंतल्यान गोंया भितर ट्युरिजम तशें बरें आसा. फाटल्या न्यू इयराक सुद्दां म्हाका दिसता फूल हॉटेल सगळे फूल आशिल्ले, रूम्स मेळनाशिल्ले, हेजो अर्थ कळटा की कांय इवेंट नासतना सुद्दां लोक येवपाक गोंयांत पळयतात. कालच्या मिटींगेचें तुमचे काँग्रेसाचे ओवरऑल कितें म्हणणें आसा? बिकॉज क्रावड तसोच पळय जाल्यार, प्लस तेंचे एश्युरंसीस दिला पळय तेंचे. क्रावड म्हाका कांय खबर ना कितें आशिल्लो कितें तो. क्रावडा वयल्यान कांयच करपाक आमी इंटिमेशन करूंक शकना ही कितें जातलें म्हणटा, कारण तेंच्यांनी म्हणलें आमी बूथ समिती, आमी भारतीय जनता पक्षाचे जे आमी ऑर्गनायज करता बूथ संमेलन, ते खरेंच भारतीय जनता पक्षाचे बुथाचे 90% तरी बुथाचे मेंबर आसता, प्रत्येक आमी कार्ड दितात ते मेंबरांक. म्हाका तशें कांय दिसलें ना. चडांत चड बसी आयिल्ल्यो त्यो सालसेत बेल्टांतल्यान आयिल्ल्यो, पण फोंडा आसूं, शिरोडा आसूं, मडकय आसूं ह्या भागांतल्यान कमी प्रमाणांत लोक आयिल्ले. एक एक बसी चार बसी चड आशिल्ल्यो पण लोक भितर आयले ते कमी, एक बशीन 15-4 अशे लोक आयले आमी पळयले. आनी तशें क्रावड तसो जावंक ना, तो धरून हाडलेले लोक आशिल्ले चडांत चड लोक, आनी तो सालसेत बेल्टांत. आयज मायनींग बेल्टांतले मायनींग कांय डिपेंडंसी राहुल गांधीक मेळ्ळे आनी तें मेळोन मागीर तेणें म्हटलें की जेणें आमी जे आमकां हॅल्प करतले तेंच्या बाराबर रावतले, आनी आमकां खबर आसा कोणें आमकां हॅल्प केलां आनी कोणें आमकां हॅल्प करूंक ना. तुमचें कितें म्हणणें आसा बीजेपीचें? आमी तिनूय खासदारांनी जो प्रयत्न केला मायनींग सुरू जावचें म्हणून, हांव आसूं, श्रीपाद नायक आसूं किंवां आमचो दक्षीण गोंयचो खासदार, हे सगळ्यांनी प्रयत्न केल्ले आसा. त्याच बरोबर आमचे मुख्यमंत्री सुद्दां बरें नासतना सुद्दां दिल्ले आयले, प्रायम मिनिस्टर आमी मेळ्ळे तेन्ना. परत मायनींग डिपेंडंट आसा तेंची आमी मायनिंगा प्रायम मिनिस्टरा बरोबर मुलाखत घेतलेली आनी तेंच्यांनी प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें तेंकां. प्रधानमंत्र्याक मेळ्ळे ते मेळ्ळेच, ते परत राहुल गांधी खूब म्हणटा तुमी आज मेळ्ळे. हितूर प्रत्येकाचो हें आसा की प्रयत्न आसा की हो मायनींग प्रश्न सुटावो जावपा, आनी तो फक्त सोडयतलो जाल्यार भारतीय जनता पार्टीच सोडयतले, काँग्रेस कांय सत्तेर येवची ना. हांव 100% 99% सांगता की भारतीय जनता पक्षूच सत्तेर येतलो आनी प्रधानमंत्री मोदीच आसतले आनी तेच प्रश्न सोडयतले.